ट्युरिजम हो आज खंय तरी कमी जाल्लो आसा. कारण कितें आज लोक गोंयांत येवपाक भियेता कित्याक खंय ना खंय क्रायम जायत आसता. सो हितून जे बारीक लोक आहा जावं टॅक्सीवाले रेंट बायकवाले जावं ते आमलेट पाव जावं आनी कितें बारीक घेवन बसता ते खंय तरी मार बसला तांकां. कारण की खुबशे ट्युरिस्ट आज येयना गोंयांत. कित्याक म्हणटा ते की गोंय एक एक्सपेन्सीव आहा, जे हॉटेल एक्सपेन्सीव आहा, परत विला एक्सपेन्सीव आहा, जे आज रेस्टॉरंटां जे भायले येवन घालता पळय ते खूब एक्सपेन्सीव आहा म्हूण सांगता. सो हेका लागून लोक येयना. आनी आमकां बरो ट्युरिस्ट जाय जाल्यार खंय तरी बरें कितें करून तांकां खंय तरी कमी दिवचें पडटा. पूण हेचेर कोणाक लक्ष ना गव्हर्मेंटाचो लक्ष ना ऑथॉरिटीचोय लक्ष ना. आनी तितून भितर आतां आमी पळयता की क्लबींग हे क्लब खंय तरी आसूंक जाय, पूण ट्युरिस्ट येता थंय. पूण तांकां कितें जाय प्रॉपर हें आसा पळय ते खंय तरी ऑथॉरिटीन तेंचे चॅक करून तांकां खंय तरी सारकें प्रॉपर हें दिवपाक जाय. नाजाल्यार खंय तरी हो ट्युरिजम खंय तरी हांगारूच बंद जातलो. जो बरो ट्युरिस्ट येता तो खंय ना खंय कमी जातलो. मागता गव्हर्मेंटा कडेन हेंचेर लक्ष दवरचो आनी हे सगळें सारकें करचें. थँक्यू.